बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. कार्मेल प्रेरण दिसपडतो नियाळ हाका तुमकां समेस्तांक मोगाचो प्राणम आणि तशेंच सर्व कार्मेलीत फ्रादींच्या नांवान स्वागत. मोगाच्या भावा आणि भयणी, आज माय म्हयन्याची 20 आणि 8 तारीख आणि आज ब्रेस्तार. आयच्या दिसा आमी भगवंत जर्मोनूस धर्माध्यक्ष हाचें स्मरण करता. मोगाचेनो, पयलें देवाचें उतर आमी आयकुया आनी त्या उपरांत ह्या उतराचेर थोडो नियाळ आमी करचे प्रयत्न करया. धर्मदूतांची कृत्य पुस्तकांतलें वाचप. अध्याय 20 आणि 2 वळ 30. उपरांत अध्याय 20 आणि 3 वळी 7 आणि 11 पर्यंत. तो वळ जुदेवांनी पावलाचे अपराध मांडूंक निस्काराण कितें जावेत म्हूण समजून घेवचे खातीर सरदारान पावलाक सोडूंक लायलो आनी प्रधान याजकांची आनी सगळे सानेद्रीन सभेची जमत आपय म्हूण हुकूम दिली. उपरांत पावलाक हाण तांचे हुजीर ताणें उबो केलो. तांचे मदें सादुसेव आनी फारिजेव नांवाच्यो 2 वेगवेगळ्यो पक्ष आसात म्हूण बरेंकन जाणा आसून पावल सानेद्रीन सभे लागीं हे परी व्हडल्या ताळ्यान उलोवंक लागलो. भावानो, हांव एक फारिजेव आनी फारिजेवांच्या कुटुंबांत जल्मोन व्हड जाल्लो. मेल्ल्यांच्या जिवंतपणाचो आमकां भरवोसो आसा देखून म्हाका हांगा तणकेक उबो केला. ताणें अशें म्हणल्या फरा फारिजेवां आनी सादुसेवां मदें वादविवाद उठलो आनी सभेच्या साद्यां मदें 2 पंगड जाले. कारण सादुसेव मेल्ल्यांचें जिवंतपण देवदूत वा आत्मे आसात म्हूण सतमंदूंक इन्कार करताले, पूण फारिजेव हें सगळें आसा म्हूण सतमंताले. तो व्हड एक बोबाट जाली. फारिजेवांचे पक्षेचे थोडे शास्त्री उठले आनी वाद मांडून जोरान उलोवंक लागले. ह्या मनशा थंय आमकां कांय गुन्यांव दिसना. एक देवदूत वा आत्मो ताचे लागीं उलयला जावेत. अशें तांचे मदलो विवाद निबर जावन येतलो तें पळोवन पावलाक ते कांय फापडून तिरकन उडयतीत म्हूण सरदार भियेलो. देखून सकला देंवन वचून पावलाक तांचे मदलो बलात्कारान काडूंक आनी कोट्या भितर शाबीत हाडूंक आपल्या शिपायांक ताणें फर्मायलें. उपरांतले राती सोमियान पावलाचे बगलेक उबो रावन ताका सांगलें, धैर्य घे. जशें जेरुजालेमांत तुवें म्हाका साक्ष दिली, तशेंच रोमांत तुवें म्हाका साक्ष दिवची. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुपकार. मोगाचेनो, देवाचें उतर शुभ वर्तमान आयकोंक आमकां समी तयार करचे खातीर हे घडी आमी मौन सांबाळया. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. अध्याय 17 वळ 20 तावन 26 पर्यंत. जेजून आपले दोळे सर्गाक लावन म्हळें, हांचे पासत मात राव मागिना. बगार हांचें उतर आयकोन म्हाका सतमंतल्या पासती हांव मागतां. बापा, ते समेस्त एक जावं. तूं मुजे थंय, हांव तुजे थंय एक जावन आसचें बरी. तेय आमचे थंय एक जावन आसूं. अशें तुवें म्हाका धाडलोलो म्हूण संवसारान सतमंचे पासत ते समेस्त एक जावन आसूं. आमी एक, तशें तेय एक जावच्याक तुवें म्हाका दिल्ली महिमा हांवें तांकांय दिली. हांव तांचे थंय आनी तूं मुजे थंय आसून तांचो एकवट संपूर्ण तरान एक जावं. तवळ तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण आनी तुवें म्हजो मोग केल्ले बरी तूं तांचोय मोग करताय म्हूण संवसाराक कळीत जातलें. बापा, हांकां तुवें म्हाका दिल्याय. संवसाराच्या आरंभा आदींच तुवें म्हजो मोग करून तुवें म्हाका दिली तीच महिमा
तांणी देखच्याक हांव आसां थंय तांणी आसा जंय म्हूण म्हजी आशा. नितीवन बापा, संवसार तुका वळखना, पूण हांव तुका वळखतां. तुवें म्हाका पाठयलय म्हूण ते वळखल्यात. म्हजे वयर तुका आसा तो मोग तांचे थंय आसच्याक आनी हांवें तांचे सवे रावच्याक तुजें नांव हांवें तांकां कळीत केलां, आनीकी हांव तें कळीत करतलों. देवाचें उतर हें. वखानी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, सोम्याचें मागणें आमचे खातीर ताणें बापा थंय केल्लें तें आमी आयकलें. एक वाक्य तिंतावन काडन, तिंतावन विसून थोडो वेळ आमी ह्या एका वाक्याचेर नियाळ करया. आनी तें वाक्य जावन आसा ते सुमेस्त एक जावं. ते सुमेस्त एक जावन आसूं. मोगाचें न्हू, ल्हानपणार धाकटुलो आसतना म्हज्या मायन शिकयल्लें एक खंथार वा खंतीक जावंक पुरो, म्हाका तें सोमाक कळीत ना, अशें आसलें. कितें तें सांग म्हाका एक देव एक आत्मो एक भावार्थ. म्हज्या मायच्या हुस्क्यार हांवें शिकिल्ली दोतोन ही जावन आसा. कितें तें सांग म्हाका एक देव एक आत्मो एक भावार्थ. ते दाडा म्हाका समजूंक ना, पूण आज म्हाका समजता की आमी सगळीं एक जावन आसा. आमचे मदें फरक ना, आमचे मदें व्यत्यास ना, आमचे मदें फूट आसूंक नजो. कित्याक आमी सगळीं एक जावन आसा. आमी आराधन करचो तो देव एक जावन आसा. आमकां एक तरांत सांगत हाडचो आत्मो एक जावन आसा. आनी आमी धैर्यान उसारचो भावार्थ एक जावन आसा. आनी आज हेंच मागणें जेजू करता. आमी एकवटान जियोंक जाय. आनी हो एकवट खंयच्या मापान खंयच्या रुपान आशेता म्हणलें तसो त्या मागण्या रुपांतर सर्वेस्परा बापा थंय उबारता. जशें आमी एक जावन आसा तशें ते सगळीं एक जावंक जाय म्हणली आशा जेजू ह्या मागण्यांत उसारता. मोगाचें न्हू, एक संगत धर म्हणून आमच्या दोळ्या मुखार येता. आनी तें विशिश्ट जावन आसा. कित्याक जे कितें आमचो भावार्थ आमी आपोस्तालां थावन आमकां येदोळ म्हणसर देवोन आयला म्हळें सत आमी समजता जाल्यार सोम्याचें मागणें एकडे परत्यान चिंतून आयका. सोमी म्हणटा, बापा, हांव हांचे पासत मात्र मागना, बगार हांचें उतर आयकून म्हाका सत मंदरल्या पासती हांव मागतां. आज धाकटुलें बाळशें कोण पवित्र स्नान घेता त्या बाळशाकी धरून जेजू हे मागणें उबारता म्हणलें आमी समजून घेवचें भोव गरजेचें जावन आसा. आपोस्तालां थावन
मुंदरसून येदोळ म्हणसर वाडोवन सगळ्या संवसारार विस्तारून आसची पवित्र सभा आज जेजूच्या मागण्यांत एक जाता. जेजू आमकां समेस्तांक सांगता घालन आपले मागणें कलतेपणी सर्वेस्परा देवा मुखार तो उबारता. आनी त्या देखून जेजून मागचें जावन आसा आमी सगळ्यांनी एकवटान जिवंक जाय. एकवटान जियेल्यार मात्र आमचें अस्तित्व आसा. देव बापू, देव पूत आनी देव पवित्र आत्मो कशें सांगता एकवटांत एकीनपणान तांचो वावर तांचे मिसां वेगवेगळें तरी ते सांगता जियेतात. तांचे मदें तो बांद आसा, मोगाचो एकतार आसा. तशेंच मोगाचेनो आमी क्रिस्तांवां जेजूच्या नांवान एकवटलेलीं, जेजूच्या नांवान पवित्र स्नान घेतलेलें आमी सर्वां एका मनाचीं एका काळजाचीं जावंक जाय. कित्याक एक भावार्थ आमी उसारता, एका देवाक आमी सत म्हणटा आनी एका पवित्र आत्म्या संगी आमी एक जावन आसा. मोगाचेनो जेजूचें वर्ते पळोवन ताचो हुस्को आमचे थंय कितलो आसा म्हणलें ह्या मागण्या मुखांतर आज आमी समजून घेतलें. मोगाचेनो हो एकतार, हो एकवट आमकां मेळिल्लें देणें. जेजू संगी आनी जेजू मुखांतर देवा थंय एक जावन आमकां मेळ्ळें हें भाग जावन आसा. पूण ताचे सांगता हो एकवट वाडोवंक, हो एकवट थीर करूंक आमकां हर एकल्याकी एक जबाबदारी आसा म्हणलें सत ह्या वक्ता तुवें आनी हांवें समजून घेजय. मात्र न्ही, हो एकवट वाडोवच्या खातीर आमी हर एकल्यांनी खमर बांदची गरज आसा. कशें आमी हो एकवट मुंदारसून व्हरयेत? थोड्यो संगती तुमचे मुखार दवरता. पयल्यान पयलें आमी सोम्याक पातयेवचे व्यक्ती जावंक जाय. पातयेनी उतरांची न्हय, आमची पातयेनी कृत्यांची जावंक जाय. वी नीड टू बी फेथफुल and not successful. आमी सोम्याक तिरासनेन जिवोवचे व्यक्ती जावंक जाय. कितलो सुमी आमचे थंय आमकां पात येतागी तितलेच मापान आमी सोम्याक ताचे थंय ताच्या उतरा थंय पात येल्यार मात्र आमचो एकवट सुम्या थंय वाडटा आनी तो सडटा. हें पयलें गरजेचें. दुसऱ्यान आमचें जिवीत अप्पोस्तलांच्या जिविता परी जावंक जाय. आमी वाचता पवित्र पुस्तकांत जेन्ना सुम्यान तांकां आपयलें, आपणा लागीं कितें आसा तें सगळें तांणी सांडलें आनी शर्तावीन जेजूचो तांणी फाटलाव केलो. तांणी कितें सांडलें तें समजून घेजय जाल्यार मोगाचेनो आमी वांजेर वचूंक जाय. जें कितें आपणाक लागशिल्लें, जें कितें आपणाची व्याप्त, जें कितें आपणाचो फुडार म्हूण चिंतून आसलें तें सगळें तांणी सोडलें आनी सोमी एकलोच पुरो म्हणल्यार त्या धैर्यान, त्या भावार्थान सोम्याचो तांणी पाटलाव केलो. मोगाचेनो आज हांवें आनी तुवें तशेंच करूंक जाय. आपूण वा हांव कितें म्हाका गरजेचें म्हूण सांगता चिंता तें सांडी जाय आनी सोम्याक म्हजो हांवें करून घेवंक जाय.
तशें म्हणून कुटामसन न्हू वस म्हणून सोमी आमकां सांगना. थोडे फावटी म्हजेंच उणेपण हांव व्हडलें करतां. म्हजे लागीं इल्लो मोसोर आसा जावं पुरो, म्हाका इल्लो राग येता जावंक पुरो, म्हजे लागीं इल्ली जिवितांत दुसऱ्या भशेन कुल्पां उलोवची संवय आसा जावं पुरो. आनी ह्यो अवगुण जर म्हाका सोमी सोडूंक आशेता जाल्यार हांवें तो सोडूंक जाय. जें कितें म्हजें म्हूण चिंता तें सोडल्यार मात्र सोम्याचो फाटलाव करूंक साध्य जाता. मुंदारसून सोम्याक साक्ष दिवच्या ती आमी एकवट दाखोवंक जाय. आमी क्रिस्ताचे आनी जो कोण क्रिस्ताचो जावन आसा तो भिवकुरो न्ही, तो बिजूड न्ही, तो आळशी न्ही. तो सताक नितीक जीव दिवंक तयार. आनी आज एकवट म्हळ्यार तें म्हणून आमी समजूंक जाय. सोम्याक साक्ष दिवंक आमी फाटी मेट काडचें न्ही, बगार हांव मुखार आसा म्हणून दाखोवन दिवचें भोव गरजेचें जावन आसा. आनी निमाणें साक्ष आमी दिवंक सोकोंक पुरो आमच्याच मोगाच्या आनी बोगसण्याच्या जिविता मुखांतर. जो कोण मोगांत जियेता, जो कोण सोडदोड जियेता, जो कोण बोगसण्याचें जिवीत जियेता, तो सोम्यातें एक जावन आसता. देव जावन आसा मोग, मोग जावन आसा देव. तर मोगाचें न्हू आयच्या दिसा मागया आमी त्याच सोम्या लागीं. सोम्याचें मागणें ताणें कितें देवाक तें भेटयलां तें मागणें आमच्या जिवितांत निर्फळ जावन दी. बगार ताचो फळ मुखल्या जिवितांत आमी दिवंक फावो. आनी ह्या खातीर आमी एक घडी त्याच सर्वेस्परा देवा लागीं मागया. मोगाच्या भावा आनी भयणी, आज ब्रेस्तार बाळो जेजूचें नवें आदारसूचो दीस जावन आसा. मोगाचें न्हू आमचे दोळे आमी दंपया, बाळो जेजूक मान करया आनी आमची मागणी आमची ते सावा बाळो जेजू मुखार आतां आमी दवरया. आज आमी नियाळ केला, आमी एक जावंक जाय. आमचे मदें भेदभाव फाराक वांटे फांटे आसूंक नजो म्हूण सोम्यान आमकां शिकयलां. हो एकवट आमच्या कुटुंबांत, आमच्या सेसमारा आनी प्रत्येक जावन सगळ्या क्रिस्तांव कुटुंबां मदें वाडोवन दी आनी सोडोवन दी म्हूण एक घडी आमी मागया. एका जेजू क्रिस्ताक सत म्हणची आमी मेजता. आमचें तें आसचें उणेपण, आमचें तें आसचो मनास्ताप, मनाभेद पयस करना. मोगान जिवन जेजूक साक्ष दिवंक आमकां फावो जावं दी म्हूण मागया. आमच्या कुटुंबा खातीर आमी मागया. जायतीं जाणां ह्या दिसांनी कोरोनाच्या ह्या मरेकार पिडे वरवीं एका उमेदीन मुखार कितें जाता म्हूण कळीत नासतना जिवंत आसात. एका तरांत भिरांतेचें कश्टांचें जिवीत आमचें जालां. काळोखांत सस्पोन म्हणले बरी आमी चलोवन आसा. आमचो उसवाड सोमी मात्र जावन आसा. तर मागया आमी
हर एकल्या पासत आमचे मुखार सोमी वचूं दी आनी आमकां ह्या कश्टांतले ह्या बंधनांतले जाता तितले बेगीन भायर येवंक तो आमकां आधार आनी कृपा दिवन दी म्हूण आमी मागया. आमच्या भुरग्यां बाळां खातीर, युवाजनां खातीर, कुटुंबांत आसच्या पिडेस्तां खातीर आनी हर एकल्या खातीर आमची मागणी आतां आमी बाळो जेजूचे नांवेन करतना ती मागणी मोगान भावार्थान जेजू थंय आमी उबारया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो
आणि आमचे मध्ये जियेलो आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियेलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आणि सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आणि आयक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आणि सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आणि आयक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आणि सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आणि आयक आमचे मागणे ये अजापांच्या बाळोक जेजू आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरिल्लें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्वीकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण तुजी कुमूक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां आमेन. अर्गा मागणे ये बोव उद्दार बाळोक जेजू तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळती आमी वर्णितल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. मोगचनो आयच्या दिसा मनदीक बाब जोकिम रोड्रिगस हांणी आमचे संगता देवाच्या उतराचेर नियाळ वांटून घेतला. तुमचे सुमेस्तांचे नांवे तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आज आमी बायबल डायरेर पळोवचे प्रमाणे मोगचनो आज जल्मदिवस आचरण करच्या सुमेस्तांचो आमी उडास काडटांव. तुमकां तुमच्या ह्या विशेष दिसाचे सुभाशे पाठयतांव आनी देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर तुमच्या तेसांवाचेर आमी मागतांव. प्रतीक जावन विल्फ्रेड डिकॉस्टा सुरतकल, सिसिलिया डिसोजा बेंगळूर, एनसी जोस कल्याण मुंबई, ग्रेसी नोरोना मेरी हिल मँगलोर, लुझिना फर्नांडीस मुंबई, तशेंच ग्रेसी नोरोना कटार आनी जोशुआ एलायजा. तुमकां सुमेस्तांक हॅपी बर्थडे. देवाची आशिर्वादां तुमचेर सदांच आसूं. रुविना अल्फोन्सो कारकोळतावन आज जल्मदिवसो उडास काडटा. ताकाय देवाची आशिर्वादां आमी मागतांव. आज लग्नाचो दीस आचरण करच्या जोड्यांचो आमी विशेष रितीन उडास काडटांव. जे कितें देवान तुमकां सांगाता हाडला तोच तुमकां सांगाता सांबाळूं म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. प्रतीक जावन
एडविन आनी मेलिटा मचादो मीरा रोड, चार्ल्स आनी रेमेदिया पिंटो गोरेगांव मुंबई, अंतोनियो आनी विक्टोरिया कुटिनो फातोर्दा गोवा, फेड्रिक आनी सिल्विया सल्डाना पाडो, अविद आनी प्लॉसी डिसोजा बेंगळूर, स्टॅनी आनी सेलीन सल्डाना पाडू. तुमकां सुमेस्तांक सुभाशय, कंग्रॅच्युलेशन्स. तुमचें कुटुंबाचें वेत नंदन जावं दी ही आमचें मागणें. ते सांगता ज्योती कार्लो काटी पडला देवदीन जाल्ल्या ही सो आमी उडास काडटा सर्वीस पर देव तिका सस्नीक विशयो फावो करून दी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक ह्या नियाळान भाग घेतलेल्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.